बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी जो असलो जो आसा आणि सदांकाल आसतलो त्या देवा बापाची कृपा आणि शांती तुमची सगळे आसूं. भाव भयणींनो, सगळ्यांक तुमकां हे सकाळच्या दिसाक मिसा भेटेंत वांटून घेवंक माये मोगाचो येवकार. हे मिसांत आमी जोझफीन फेर्नांदीस हे आमचे भयणी पासत मागता दुसऱ्या वर्साचो उगडास. जोझफीन आमचे भयणीक स्वर्गीच्या बापान आपली शांतीन घेवंक मागतना आज आपलो रुपया उत्सव सिल्वर जुबली समारंभ आमचो भाव ब्रिटो आनी ताची गोरकान लाफिरा तांचेर आनी तांच्या फामिलीचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागुया. तशेंच आज आपलो वाडदीस समारंभात क्लोई फुर्ताडो आनी रियोड्रन फेर्नांदीस तांकां केरीत भाशेन देवाचो आशिर्वाद बरे भाशेन दाणवायेन पिरायेन ती वाडूंक तांचे पासत आमी मागुया. आनी पवित्र रितीन बरे भाशेन वांटून घेवंक तयार जावंक आमी असोक पातकी मेळकून देवाचे बक्षणे मागुया. हांव पातकी सर्वोद्वेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें करून हांवें जायतेच पातकां केल्या. ओम जो अपराध, ओम जो अपराध, ओम जो ओड अपराध हे पासत घेवन सदांच संकवार बरेक सगळ्या दिवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर्वोद्वेदार देव आमची काकलूत करूं, सगळीं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, रोगशास्त्रांचें रोगत क्रिस्ती भावार्थ्याचें बी जावंक तुजे जाणवायेन तुवें निर्मिलें. भाग्योन चार्ल्साच्या आनी ताच्या सांगात्यांच्या रोगतान भिजयलेलें आफ्रिकेंतलें तुजे पवित्र सभेचें शेत फळाबरीत जावं आनी उडोंद पीक दिवं. आमच्या सुमया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणांच्या ससनांक. आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेले वाचप. सगळ्या वायटांतलो तुवें म्हाका निवारलोय सर्वेस्परा.
विघ्नाच्या दिसा तुवें म्हाका वाटायलोय, देखून हांव तुका दिनवासतलो आनी वाकाणटलो, आनी सर्वेस्पराचें नांव पोरकोणटलो. हांव आजून तरणाटो आसलो तेन्ना आनी संवसारांतल्यो वाटो चलचे आदीं म्हाका जानवाय दी म्हूण सगळ्या काळजान हांवें मागलें. देव मंदिरा मुखार रावून हांवें ती मागली, आनी ती मेलो पर्यान हांव तिका सोदतलो. तिचें फूल दाखे वरवीं म्हजे भितर फॉल जाय पर्यान तिचेर म्हज्या काळजाक संतोश भोगलो. नीट मार्गार हांवें म्हजे पांय दवरले आनी भुरगोच आसतना तिच्या पावलांनी हांव भोंवलो. कान दिवन हांवें तिका आयकून घेतली आनी म्हाका खूब शिकवण मेळ्ळी. तिका लागून हांवें जायती उदरगत केल्या. म्हाका जानवाय दिल्या ताकाच सगळी मोहिमा. तिचे प्रमाणें जियेवंक हांवें येवजिलां. बरें तें करूंक हांव मुरबेन वावुरलां आनी हांव कदींच लजेक सांपडचो ना. ती जोडूंक म्हजो आत्मो झुजला. बारीकसाणेन हांवें समूर्त सांबाळल्या. म्हजे हात स्वर्गाक उबारून म्हाका तिची ओळख ना म्हूण हांव रडलों. तिचेर म्हजो आत्मो हांवें दवरलो आनी नितोळ निर्मळ रावून ती म्हाका मेळ्ळी. देवाचें उतोरें. देवाचे वडकार. हे देवाच्या उतराक आमचो स्वभाव जातलो. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. परतून म्हणुया, सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराची समोर चोर बरी जिवाची गोटाय. सर्वेस्पराचे नेम सदांच खरे, नेणट्याची जानवाय. स्वभाव. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराचो हुकूम स्पश्ट उजोळ, दोळ्यांचो उजवाड. स्वभाव. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराची भक्ती भोव पवित्र, सदां तोखपाची. सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे, सगळे नितीचे. स्वभाव. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. भांगरा परस निर्बेल भांगरावून काळजाक ताची आस. मनवा परस पोलींतल्या मनवावून ओदीक ते गोडवे. स्वभाव. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. उद्गार. सर्वेस्परा soy, soy. सर्वेस्परा soy, soy. सर्वेस्परा soy, soy. सर्वेस्परा soy, soy. क्रिस्ताचे शिकवणेन ग्रेस जावन सोम्या जेजूच्या नांवान देवा बापाक आर्गां दियात. सर्वेस्परा soy, soy. सर्वेस्परा soy, soy. सर्वेस्परा soy, soy. सर्वेस्परा soy, soy. Sorvespor तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मार्क पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ तोमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू आनी शीस परतून जेरुसल्याक आयले आनी जेजू देव मंदिरांत भोंवता आसतना मुखेल याज्ञीक, धर्मशास्त्री आनी जाणटे ताचे सरशी आयले. तांणी ताका म्हणलें, अशें तुवें करपाक कसलो अधिकार तुका आसा, वो अशें करपाक तुका सत्या कोणें दिल्या? जेजून तांकां म्हणलें,
हांवूय तुमचे कडेन एकूच विचार करता. म्हाका जबाब दिशात तेन्ना कसल्या अधिकारान हांवें अशें केलें तें तुमकां सांगीन. जुआवाचें स्नान स्वर्गांतावन की मनशांतावन आयलें? सांगात पळय. आनी ते आपणा भितर अशें चिंतूंक लागले. स्वर्गांतावन अशें आमी म्हणून जाल्यार तो विचारतलो, तर तुमी कित्याक सत मानलें ना? पूण मनशांतावन अशें म्हणूंक आमकां तांकत? ते लोकांक भियेताले, कित्याक सगळो लोक जुआव खरो प्रवादी म्हूण मानतालो. देखून ताणें म्हणलें, आमी नकळो. आनी जेजून तांकां म्हणलें, कसल्या अधिकारान हांवें अशें केलें तें हांवूय तुमकां सांगचो ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. Vakani tuka Krista. भयणी भावांनो, आज पवित्र सभा करता परब बागेवन चार्ल्स लुवांगा आनी ताचे सांगाती 3 तारखेर 1886 वर्साक 1886 वर्साक चार्ल्स लुवांगाक आनी ताचे सांगातीक प्रेजावांत लासून उडयले, मारतीर मारले. तेन्ना चार्ल्स 26 वर्सांचो आसलो. हें घडलें उगांडा आफ्रिकेच्या गांवांत. चार्ल्स ताचे बरोबर आनीक 12 कातोलिक तरणाटी आनी 11 एंग्लिकन्स तरणाटी तांकां जिवेशी मारले. आनी क्रिस्ती भावार्थाक लागून तांणी आपलो जीव दिलो. चार्ल्स लुवांगा 1 जानेराचे 1860 वर्साक जल्मलो. 1860 26 वर्सांचें ताचें जिविताची यात्रा. He lived only for 26 years. आनी जें कमिटमेंट ताणें दिल्लें जेजूक, जे बाबार्थाक ताणें आनी ताच्या सांगात्यांनी वेंग मारलेली, त्या बाबार्थाक ताणें आपल्या रोगतान गोवाय दिली. देखून पवित्र सभा म्हणटा, आफ्रिकेचें शेत आपले रोगतान ह्या तरणाट्यांनी शिंपलें. आनी चार्ल्स लुवांगा आनी ताच्या सांगात्यांचें हें योगदान जिविताचें आफ्रिकेच्या लोकांक भारी उपकारलें. हो भावार्थ शिंपडलो आफ्रिकेचे सगळे वाठारांनी. आनी इतलो तरणाटी तो आनी ताचे सांगाती भावार्था खातीर झुजूंक आनी गोवाय दिवंक जेजूक फाटीं सरले नात. देखून आफ्रिकेच्या लोकांक विचित्र दिसलें. ताका कित्याक मारतीर मारले? कित्याक भाव-भयणीनो, त्या काळार 19व्या शेंकड्यांत आफ्रिकेच्या गांवांत वा आफ्रिकेच्या गांवांनी खूब जिवीत वांकडें चलतालें. जायते तांचे अधिकारी आहात तांकां एके भाशेन बोजतालेत, तांचे हुकूम पाळटालेत, ते सांगतात ते भाशेन जियेताले. थंय मॉरालिटी, नितळ निर्मळ जिवीत असलें कांय नासलें. आनी हाचेर जेन्ना चार्ल्स लुवांगा आनी सांगात्यांनी भावार्थाक वेंग मारली, ताणें हांचेर निशेध मारलो. आमी जियेता तें जिवीत सारकें न्हय.
तांच्या लोकांक उलो मारलो, ताणें आपलें जिवीत बदलूंक, तांचें जिवीत नितळ निर्मळ जावं, देवाक मानता तसलें जावं. तेन्ना तांकां बुणकुणीन घाले आनी तांचो ताळो बंद करूंक तांकां जिवेशी मारले. चार्ल्स लुआंगा वॉज बर्न टू डेथ ऑन 3rd of June 1886. आनी पाप साहेब पॉल VI हाणें 1964 वर्सा चार्ल्स लुआंगा आनी ताच्या सांगत्यांक ताणें आल्तराचो मान दिलो. They were canonized by Saint Pope Paul VI. बाबुडीनो, क्रिस्ती जिविताक गोवाय दिवंक चार्ल्स लुआंगा आनीक ताचे सांगती आमकां एक देख. वायटाचेर निशेध मारूंक आनी बरो सरळ रस्तो जिविताचो विचून काडूंक चार्ल्स लुआंगा आनी ताची सांगती आमकां एक स्फूर्ती आनीक अदीक आनी अदीक देवाक चिटकून रावन आनी सगळे तरेचे आडखळींचेर जैत व्हरूंक चार्ल्स लुआंगा आनी ताचे सांगती आमकां एक व्हडलो एग्जाम्पल. आयज ही ताची परब करतना मागुया आफ्रिकेच्या गांवांतल्या लोकां पासून. आफ्रिकेक आज खूब बूक आनी पिडा आसा, तरेतरेची पिडा. पयले सुवातेर थंय आसली कितलोच हजारांनी लाखांनी लोक मेलो एड्स पिडा जावन आफ्रिकेच्या गांवांत. तांकां चोड लागली ती. थंय लोक लोगडीक संबंद नासले आनी हाका लागून एड्स पिडा आफ्रिकाक पसरत गेली. मागीर आफ्रिकाक तरेतरेच्यो पिडा, आफ्रिकाक तरेतरेची दुयेंस, गोरीबसाण. जायते आफ्रिकेचे गांव दुबळे आसात, सारके दुबळे आसात. आफ्रिकेच्या गांवच्या लोकांक अधिकारी, तांचे मदीं अधिकारी म्हूण आनी बरे भशेन राज चलयतले म्हणल्यार जायना. तिका जायते एकामेका लागीं झुजतात, जायते आर्मां सुरयो घेवन आसतात. थंय तरेतरेचे दूख. व्हडलें कॉन्टिनेंट हें. तरी आसतना चड दुर्बळकाय, चड पिडा आनी तरेतरेचे तांकां सैमीक प्रश्न पडटात. जायत्या गांवांनी उदकूच ना, पावसूच ना, वर्सां जालीं पावस ना. जमीन सारकी लिबोर जाल्ली आसता. थोड्या गांवांनी चड पावस आनी तरेतरेचे पावसाक लागतलीं दुयेंसां. थोड्या गांवांनी जेवण खाण ना आनी युरोपाचे देश तांकां जेवण धाडटा तेन्ना तें जेवण येताच चोरपाक आसात. मनीस चोरून वतात आर्मां घेवन. आफ्रिकेच्या गांवांत इतली दुर्बळकाय की जायते फावटी पेट्रोल टँकर एक तर मातशें एक्सिडेंट जावन उरलो, ती पेट्रोल चोरूंक लोक धांवन येता. चिंतूंक जायना तसले प्रश्नाक भावबिडीनो आफ्रिकेचे गांव सांपडलेले आसात. भोव करून बूक आनी पिडा. आनी आमचो पाप साहेब फाटलो आनी आतांचो सगळे वगत आफ्रिकेचेरूच लक्ष धरून आसा. तांकां पावूंक, तांकां आदार दिवंक. आनी चड करून अस्तोमतेच्या गांवांनी तांकां भायर येतात, कित्याक ते ब्लॅक्स तांकां म्हणटात. चडशे आफ्रिकाचो लोक काडो आसता आनी सारको चड काडो आसता. आनी देखून युरोपाचे लोक जे गोरे तांकां किकोंत करता. अमेरिकेचो लोक जो गोरो आसता तांकां किकोंत करता, तांकां पयसायतात, तांकां बऱ्यो बऱ्यो नोकऱ्यो दिवंक सोदिनात.
इंटरव्यूआक गेल्ले कुडीन तांकां फेल करतात. बाबडीन जायती अंतर असली आमची कातीक लागून केलेली आमी पळयता. भोव करून आफ्रिकेचे लोकांक आयज चार्ल्स लुवांगा आनी ताचे सांगातीची परब करता आसतना आफ्रिकेच्या जायते देशां पासून मागुया. व्हडलो कॉन्टिनेंट म्हणून मागुया ताचे पासून. भोव करून बुके आनी पिडी आड तांचेर जेन्ना प्रचार चलता आमी तांचे पासून मागुया. फावो तसलें जेवण, फावो तसलीं वखदां पिडीचेर झुजूंक तांकां थंय फावो जावं. हे मिसांत चार्ल्स लुवांगा आनी ताचे सांगती आमकांय उलो मागता. आमी आफ्रिकेचें शेत आमच्या मागण्यांनी आनी आमचे आदारान जिवें दवरूंक जायती थंय पीक आसा, जायते मिशनर आसात. फावो तसले फळ तांकां थंय मेळूंक. बेटोने वेळार गायन गावया C38 तुकांच बापा पेज 44. C38 पेज 44. Moche hatge, moche paige, sikar koranga koshe. Tu samoi mo, borgot koru, shuka bolso gyangimu. Tu kats baba surmoche. भयणी भावांनो, आमचे बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सुवेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बाप्पा, पातक करचे परस मरूंक तुजे बागयोन चार्ल्स लुवांगा आनी ताचे सांगती रॉक्साशांक तुवें कुरपा दिली. हे देणे पासून तुका दिन वासून हो वाखणणेचो योजना आमी तुका समर्पिता. तातूंत वांटो घेवन आमी आमकांच सगळींच तुका समर्पूंक आनी जिवा परस अदीक तुजो मोग करूंक बागयोन चार्ल्स लुवांगा आनी तांची सांगात्यांची देख आमकां फावो कर म्हूण आमी कालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं. तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बागता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वाचुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपदवीधर आनी सासणांचे देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमचेच फायद्याचो चार्ल्स लुवांगा आनी ताचे सांगाती रॉक्साशांनी जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे पर्यंत तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें आमच्या असोगतायेन क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ सुपूर्णायेन तूं परजोडायताय. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती आमी पृथ्वेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. Tuja, mój Boga.
बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगट आपलीच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूस आनी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन नासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियात, म्हणजे रोगताची काल्स नव्यानी सासनीक कोराचें हें रोगत. पातकेंचे मोगसोने मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हजे दुनिया बाबर्ताचो गूट परगुटुया. Gesù melo, Gesù शिवंचलो, Gesù नव्यानेतलो. बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता, जिविताचो उंडो आनी सरुणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शिवतले आम्हा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजी पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे पापा साहेबा, फिलीप आमचे बिश साहेब, सगळी याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेश्वरा, तुजे चाकोनी तेची काकूत कर, तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपण मेळ्ळी. बावतिजमांतल्यान जेजू बरोबर ती मेळ्ळी, तशेंच ताचे बरोबर ती आतां पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यात ते आमचे बामणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोळ पडूंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय आसलेल्यांची, हे मिसा बिटीन वांटो घेतलेल्यांची, आपआपल्या घरांनी रावन हे मिसांत भागिली जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये, देवाची आनी आमचे माई सांगाती, तिचो पोती भाग्योन जुजे, भाग्योन दोमृत, आमचो आस्कारी भाग्योन मिंगेल, भाग्योन चार्ल्स लुवांगा आनी ताचे सांगाती, आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बाप्पा, सरबंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक. आमेन. जेजून आमकां शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान आनी बापाक उलो मारून म्हणुया, आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजो राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो त्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी तूं आमची पातकां बगोस, आनी आमकां कामणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां. सर्वेश्वरा, सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत तुजी संस्कार आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो शानोत रेखता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सर्पातक्यांतली सुटय आनी सर्वांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे दोन म्हणली तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येता राजूर चलयता सासणाच्या ससनांक. जीवन जेजूची शांती सदां काल
तुमची सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिले शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. चार्ल्स लुवांगा आनी ताच्या सांगात्यांनी गोवाय दिलेलो जेजू, हे जेजूक लागून ताणें आपलें रोगोत वारयलें. हे जेजूच्या मोगांत ते वाडले आनी आपल्या भावार्थाची देख आमकां दिली. हे जेजूच्या जेवणांत वांटो घेवन भावार्थान ती जातली आमी सुभागी. सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका खबरना, पूण तुजे कातरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार खायोन गावुया. D16 जेसू म्हज्या पेज 55. D16 पेज 55. जेसू म्हज्या किरकोळ मोसोतो मुंजाक जाल्यार ताजी भेटूच घेतली. तोरी तुजे काळीज मोवाळटोले म्हाका तसोच सोडून वचूं नाका. तोरी तुजे काळीज मोवाळटोले म्हाका
प्रार्थूया. बापा, तुझ्या बागयोंत रॉकशास्त्रांचे चार्ल्स लुआंगान ताच्या सांगातेचे जोईत आज समरुंबून जेजूच्या जोईताच्या गुटांत आमी वांटो घेतला. दोगदावणी आनी मरण सोसूंक तांकां आदार दिलो त्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं कश्ट आडकोडींक भियेनासतना खऱ्या भावार्थांत आनी तुज्या मोगान तीर रावंक आमकांय घोटाय मेळो. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बाबडीनो आयज आमचो भाव ब्रदर डिकन रिगन मार्टिन्स परत वेता पुणे आपल्याचे निमणे पावंड्या वेले शिकोप करपाक. ताचे बसत मागुया आनी ताच्या याज्ञीकपणाची मागणी आमच्या ह्या गांवांत जातली. डिसेंबराची सुवेर हो दीस पावपुऱ्यान आनीक 6 म्हयने उरल्यात. हो दीस पावपुऱ्यान ताचे बसत मागुया ताच्या ह्या याज्ञीकपणाच्या वावराचेर गवळीक वावराचेर देवाचो आशिर्वाद आनी पयली सुवातेर आपलें शिकोप उरिल्लें शिकोप बरे भाशेन ताणें सोंपूंक. आयज 3:30 वरांचेर आमचे ऑल्टर सर्वीस हांची जमात आनी 6:30 वरांचेर संदेशकारांक जमात. कित्याक फाल्यां आमी सुरू करता दोतोनीचो वावर. 9:15 फाल्यां 9:15 फाल्यां बायबल डिप्लोमा डे. जाणी मिरेकल्स ऑफ जीजस हो कोर्स केला तांकां मिसाचेर डिप्लोमा फावो जातले. आपली बरी आंगावली न्हेसून 9:15 मिसांत सगल्यांनी वांटो घेवंक आमी मागता. काल सावन आमी सांती सॅक्रामेंटाचें नोवेन सुरू केलां. नोविना ऑफ ब्लेसड सॅक्रामेंट फेस्त जातलें 11वीर सांती सॅक्रामेंटाची परब. फाल्यां पवित्रित्वेची परब, फिस्ट ऑफ होली ट्रिनिटी, गॉड द फादर, सन एंड द होली स्पिरीट. फाल्यांच्यान एके भाशेन आमी आमचे गवळीक वावराक सुरवात दिता. मागुया हें वरोस आमकां बरी भशेन ओत्मीक फायदेचें जावं. ह्या वर्सांत आमी सगळे भावार्थाचे गूट समरमतल्या, संस्कार समरमतल्या. मागुया आमकां देवाची किरीत कृपा हें वरोस आमकां सगळ्यांक ओत्मीक फायदेचें जावं. कुरासांव जेजूचें नोवेन सुरू जातलें 7 जून कुरासांव जेजूचें नोवेन सुरू जाता. आमी ह्या नोवेनांत सगळीं वांटो घेवया. 7 तावन रेदेमतोरीस पाद्री आमच्या गांवांत येतात नोवेनाचो सेरमांव सांगूंक. 7 तान सायन्साचे मिसार रेदेमतोरीस पाद्री देवाचें उतर परगट्टले आमचे मदें. आमी भायले पाद्री हाडले ती फावटी बरे भशेन ओत्मीक तयारी कुरासांव जेजूचे फेस्ताक हे आमच्या गांवांत जावं. तुमी सगल्यांनी वांटो घेवचो म्हूण मागता. Every evening 6 o'clock the Redemptorist Fathers will preach the word of God. सर्वेश पौर तुमची सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूचे मोगान. वचून यात क्रिस्ताचे मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. गायन गावया R31 साक्रामेंतान रावलेल्या पेज 193. Sacramento,
तुवें तांकां सोर्गीचो उंडो दिलोय. सगल्या पुरुषांचो रातो. प्रार्थुया. देवा, एका ओजापाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मरणाचो उगडास घडोवन दवरलाय. तूं तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची भोक्ती करूं आनी ह्या वरवीं तामन आसतना तुजे सोडवणीचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. देवाचो आदार असो सुद्दां काड आमचे ताय. शेवटाक गायोन गावया R14 जेजू कालीस तुजे पेज 182. R14 पेज 182. Gesù calis